गव्हर्मेंटान खंय तरी जे इलेक्ट्रिसिटी बिल आसा तितून 3.5 रुपीज वाडोवपाचे प्रयत्न करता म्हटलं तेजे तुमी कितें म्हणटा? म्हाका ह्या संदर्भात लोकल प्रश्न खबर ना. हांव मुखेल मिनिस्टर मंत्र्या कडेन ह्या संदर्भात उलयतलो, चवकशी करता. पूण वाडोवंक कोना अशें दिसता तुमकां? हय हय डेफिनेटली सरकारचें कितें आसा म्हणजे डिटेल म्हाका खबर ना. पूण शक्यतो बोजा हाजेर कमी करप सरकाराचें हें आसा त्या पद्दतीन निश्चितपणे तुम्ही स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन उलयतलो. बघू आयज एक स्टेटमेंट आयलो आसामचे सीएम आसा न्ही तेंच्यांनी व्हीआयपी कल्चर एंड करपा खातीर जे पावर बिल आसा स्वताचे ते आपूण आपल्या खर्चान भरतले, गव्हर्मेंटाचे घेवचे ना असो एक डिसिजन जाला तेंचो. तो कशा तरेन घेवचो? आनी तेंच्यांनी बरोबर आसा आनी तेंच्यांनी बाकीच्यांनी भरपाक सरकारच्या हेजेर बोजा कमी जातलो प्रत्येकान. आज आमी फॉर एक्झाम्पल हांवें कितें केलां म्हणजे दिल्ली बंगलादेश पूर्ण सोलर करून घेतले केन्ना 10 वर्सां पयलीं. आणि आज सोलरची हातूंतल्यान उरता ती हे म्हजी गरज भागता उरिल्ली सरकारच्या ग्रिडाक वता. हे जर प्रत्येकान केलें न्ही, इवन हांवें प्रायम मिनिस्टराक बरयलें बी की हांवें अशें केल्लें आसा. दिल्लीच्या सगळ्या मंत्र्यांच्या मिनिस्टरांचे म्हणजे सोलर बसयली जाल्यार हो खंय तरी खर्च कमी जावंक शकता आनी आमकां क्लीन एनर्जी मेळूंक शकता. हय डेफिनेटली हे सरकार हांव उलयतलो आतां तरेच्यो स्किमी आसा त्या माध्यमांतून सोलराचो आनी रिन्युएबल एनर्जीचो वापर जास्त केल्या नंतर खंय तरी आमची इलेक्ट्रिसिटी सेव करप आनी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस जावप अशें तेजें हें आसा. त्यामुळे तो प्रकार आमी करपाचे ताचे फुडें वता. विंड एनर्जीचे आमी सर्वे करूंक लायला. गोंयांत खंय खंय विंड मिल बसूं शकता एक कामाची हें ती प्लॅन आसता जे करूं शकता. आमकां एक फुडले 3 म्हयन्याक ताजो रिपोर्ट मेळटलो. जीईसी कडेन एक बसयल्लो फोंड्यां तो तेन्ना जावना. तेजें एक हें आसा पळय न्ही त्या हातूंतल्यान वाऱ्याची ताकद कितली आसा ते सर्वे करतात ते आनी त्या हातूंतल्यान ते बसयतात आनी ते परत एकदा सर्वे करून लायल्या. कोस्टल लायन आसा पळय आमची कोस्टल लायन त्या कोस्टल लायनीचेर काणकोण पर्यंत बेतूल हेवटेन मोजी हे हांगा जावंक शकता अशें तुमचें अंदाज जाता. ही सर्वे केल्या नंतर मिटींग जाली थंय डिस्कस जाला हो इशू कन्फर्म घालपाचें. ना हांवें आतां पयलीं सर्वे करून लायला. जेन्ना सर्वे जर हें दिता रिपोर्ट बरो आयला जाल्यार तें करपाचें. पयलीं गोंयांत जाल्लें म्हणटा म्हाका काय खबर ना घातलें ना जावना आसतलें ताची मागीर ती योग्य पद्दतीन ती हें करूं ना ताच्या हातांनी करूं. आनी एक प्रपोजल स्टेट गव्हर्मेंटाचा तो म्हणजे पणजे सिटी आहा ती सोलर सिटी करूंक शकता. सगळ्या बिल्डिंगेचे सोलर करूंक जाय केलो सो तेका आमच्या हातून हो विशय मांडटलो की येणाऱ्या काळात न्ही आमी पंचायत जी आहा पळय म्हणजे प्रत्येक तालुक्यात एक पंचायत हो सोलर पंचायत सोलर गांव एक पंचायतीचें पॉप्युलेशन सोलर करप. एका डिस्ट्रिक्टाक एक तालुका सोलर करप फूल तालुका अशें जर केलें जाल्यार ही जागृती लोकांक वाडटली. पयली गोश्ट म्हणजे आमी बालवाडी अंगणवाडी आनी पंचायत ह्यो सगळ्यो सोलर करूंक शकता आनी ताजे नंतर संपूर्ण गांव सोलर करपाची योजना जी आसा ती योजना आतां फुडें हाडपाचो प्रयत्न करता. तिजे कशें कितें आसतलें ती म्हणजे स्कीम सांगली पळय सोलरा खातीर सेंटराची काय ती सेंटराची ताका भरपूर सबसिडी आसा. सूर्य घर म्हणून ती योजना येतली आतां चालू ऑलरेडी जाल्ली आसा आनी तातूंतल्यान स्टेटीची सबसिडी मेळटली आनी सेंट्रलाची सबसिडी मेळटली आनी तातूंतल्यान जावन पडटलें एक 10% ते इन्वेस्ट त्या घरमालकांक करचें पडटा. सूर्य घर म्हणजे प्रत्येक घराचेर सोलर सबसिडी हय दोन्ही मेळटा. एक प्रोजेक्टाक दोन्ही राज्याची सबसिडी मेळटा हाजी मेळटा ते राज्याचेर अवलंबून आसा. रिन्युएबल स्टोरेज कॅपॅसिटी कितें हय वाडयता हय आमकां तो जवळ ह्या सगळ्या हातूंतल्यान 2030 पर्यंत 100 गॅगावॉटाचेर एक टार्गेट आमी दवरलेलो आसा. युनियन मिनिस्टर पयले दीस या Are you happy with what you got? हॅपी जावपाचो प्रश्न जें कितें जबाबदारी दिता ती जबाबदारी पाळप हें आमचें कर्तव्य. त्या पद्दतीन आतां पर्यंत जी जबाबदारी दिली आमी जबाबदारी पार पडल्या फुडें हॅप्पी किंवा दुखी जावपाची कांयच गरज ना. सरकार आमचें आसा थंय सरकार एक नवें येयला प्रायम मिनिस्टर मोदी प्रायम मिनिस्टर जाला हाजी सारकी बरी गोश्ट. Fixed time तुम्ही you are being you should get something better. ते सगळे लिडरशिपीचें हें आसा. आमी केन्नाच कितें हे सगळे हातूंत आमी केन्नाच मागून हात करूना. ते जबाबदारी गिफ्ट आसा. थँक्यू.